सर्वेस पर तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो. सामतवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 17 आणि वळी 1 ते 9 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 17 and verses 1 to 9. जेजूचे रुपांतर. स दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी ताच्या बाबा जुआंक आपणा संगता घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेर आपोवन व्हरून गेलो. थंय तांच्या मुखार तो रुपांतर जालो. ताच्या मुखामोळ सुर्या बरी परजळ्ळें आनी ताचें वस्त्र उजवाडा बरी धवें जालें. आनी आबळे, मोइजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तोळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोमिया, आमी हांगाच आसचें कितलें बरें. तुका खुशी जाल्यार हांव हांगा 3 तांबू मारतां, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर धांपान घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. ओ म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवाला, ताका तुमी ऐका. ताळो आयकून शीस इतले भियेले की ते धरणेर ओमतस शेवटाले. तो जेजू तांचे सशी येवन तांकां आपड म्हणालो, उठा, भियेनाकात. तांणी आपले दोळे उबान पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणीय तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवून येतना जेजून तांकां ताकीद दिली, मनशा पुताक मेल्ल्यांतलो उठयसर तुमी पळयल्लें कोणाकच सांगिनाकात. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. हो म्हजो मोगाचो पूत, हो म्हाका मानवाला, ताका तुमी ऐका. जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयल्लो. एका प्लास्टीक बोतलेंत उदक आसा भितर आनी त्या उदकांत मस्त कोयर आसा. आनी तो बाटले भितरलो कोयर काडूंक एकलो मनीस कितें करता, एक लुगाट काडून घेता आनी बरें करून बाटली बायल्यान पुसता. बायल्यान बरी करून बाटली पुसता, कोयर भायर येता. पुसल्यार वचना म्हणून कितें करता, उदक काडून घेता, उदकान बरें करून बाटली धुता, कोयर भायर येता. उदकान धुल्या वचना म्हणून उदकान दिलो सर्प घालून त्या सर्पान धुता बाटली, उदक भितर नितळ जाता. तशें हांगासर आमी थोडी बसल्या भितर कचरो घालून भायर बरें करून लुकटान पुसून गी, उदकान धुवन गी, या साबू घालून गी, या सर्प घालून बरें घासून गी म्हणून नितळ जाता, नितळ जाता. तशें आमच्या समाजान थोडे आसात उदकान बुडोवन वयर आयल्या ते भितर नितळ जातात म्हणून येत्त बाटली बरी. तूं उदकान बुडोवन भायर ये, या सर्पान बुडोवन भायर ये, नाजाल्यार एसिडान बुडोवन भायर ये, भितर नितळ जाता. जेजून तुजो धर्म बदलूंक सांगलाय, तुजी जात बदलूंक सांगलाय, तुजो वेस बदलूंक सांगलाय, तुजो गांव बदलूंक सांगलाय. कितें बदलूंक सांगलां? जीनी बदलूंक सांगल्या. आमच्या उत्तर भारतांत आतां जायतीं अनभावार्थी देवाचे उतार आयकून तांची जिनी बदलून जेजूक साक्ष जावन जिवन आसात. आनी तांकां इतलें दोसून आसात गी, इतलें कश्टून आसात गी, तुम्हारा धर्मांतर हुआ, तुम्हारा धर्मांतर हुआ, तुम्हारा धर्मांतर हुआ. लोक म्हणटा मेरा धर्मांतर नहीं हुआ है, मेरा जीवन बदल गया है म्हणटा. म्हजो धर्म बदलूंक ना, म्हजी जात बदलूंक ना, म्हजी कुळी बदलूंक ना, म्हजो गांवय बदलूंक ना. कितें बदलना? म्हाका बदल सोम्या, म्हाका बदल सोम्या, म्हाका बदल सोम्या, म्हाका बदल.
आनी ह्या एका जाग्यार मात्र फाटल्या 31 वर्सांत हांव न्हू तुमचे साबा बदलूंक हांव सांगना, तुमचो धर्म बदलूंक हांव सांगना, ह्या कितें म्हणटा तुमच्या सेवाकांक बदलूंक हांव सांगना, ह्या तुमची गांवची कितें आसा खाणाची रीत, पिवची रीत, न्हेसची रीत आसा ती बदलूंक हांव सांगना. ते आमकां पडोवन वचूंक ना. कितें बदला जाय, कितें बदला जाय. माथ्या वांजेला 3:2 जुवां बाबतीसान कितें सांगलें आयका. मॅथ्यू चॅप्टर 3:2 तुमची पातकी जिणी बदला. खंयची जिणी न्ही, तुमची बरी जिणी बदलून पातकी जिणी तुमी जिया म्हणून ना, तुमची पातकी जिणी बदला. ह्या मार्कस वांजेला 1:15 कितें सांगता. तो म्हणटलो वेळ भरतीच जालो, देवाचे रास लागीं पावला, पातकी जिणी बदला. पातकी जिणी बदला. ह्या माथ्या 4:17 कितें म्हणटा. तो वळता हांव जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो, पातकी जिणी बदला. पातकी जिणी बदला. जिणी बदला पूण खंयची जिणी बदला. कालच्या दिसा खोट्यापणा विशयान आमच्या थंय कसो जालें बरें, खोट्यापण वायट अशुद्धपण मेळ्ळें आसा म्हणल्यार आमकां काल कळीत जाला. तुमचें खोट्यापण म्हजे कडचें काडा म्हणटा. आयझाया चॅप्टर 1:16 ऐका. आयझाया चॅप्टर 1:16-17 तुमकांच दुया, तुमकांच दुया, नितळ जाया. ही बोतलो दिल्या बरी न्ही, उदकान या सरपाच्या उदकान तुमकांच दुया, नितळ जाया, काल लुकटान पुसून न्ही. तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा. खोटेपण खंय तावन आयला, संवसारार खोटेपण खंयसर पावला, आमचे मनशापण खंय तावन आयला, संवसारार खोटेपण खंयसर पावला, आमचे. सभार लोक हांगा येवचो लोक जायतो काळ तो हांगा येवचो लोक सारकें देवाचें उतर आयकनासतना आज साबा बदलून आसात, सेवाकांक बदलून आसात, जागो बदलून आसात, संस्थे बदलून आसात. केन्ना हांवें तुमकां सांगलें हें बदलून सांगलां की हांगासर आमकां देवाचें उतर कितें उलो दिता, कितें बदले जाय. पातकी जिणी बदला जाय मात न्ही, आमच्या जिणेचें रुपांतर जायचें म्हणटा. रोमाकारां बरो न्हू 12:2 ऐका. सांग पॉल कितें सांगता. रोमन्स चॅप्टर 12:1, रोमन्स 12:2. ह्या संसाराची साल तुम्ही आदारी ह्या नाकात. संसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात. बदलाक तुमची मना नवी जावं, मना नवी जावं, तुमच्या जिणेचें रूपांतर जिणेचें रुपांतर जावं. आनी जिणेचें रुपांतर जाल्ल्या वेळार मुखार कितें बरयलां थंयसर. तवळ तुम्ही देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात. कोणाच्या जिणेचें रुपांतर जालां ती देवाची खुशी सोदतात, न्ही मनशाची खुशी, न्ही सेवकांची खुशी, न्ही आपल्या आवय बापाची खुशी, या भाऊ बहिणीची खुशी, या बायलेची गांवाची खुशी, इश्टाची खुशी. तुमच्या जिणेचें खरेंच रुपांतर जालां तर कितें जातलें. तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक कितें म्हूण पावतल्यात. सोदून काडूंक पावतल्यात. आनी खंयचें बरें देवाक मानतात असलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून कितें घेतल्यात. देवाक मानतात असलें, कितें संपूर्ण म्हणून तुमी सोदून काडूंक पावतल्यात. आज पण चीत दिया देवाच्या उतराक. आनी मी हर एक घडी म्हणल्यार बरी देवाची खुशी कितें, ताची येवजण कितें, ताची वाट कितें, संपूर्ण कितें, परिपूर्ण कितें, पवित्र कितें, भाग्यवंत कितें, हें सोदून काडूंक आमी पळयचें भाव भयणी. आनी हें सोदून काडूचें जाल्यार आमी आतां आसल्या थोड्यांक आमकां आमी खंयच्या परिस्थितींत आसा त्या परिस्थितींत जावन आमी भायर येवचें पडटा. तेमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या पयल्या वचपांत. ताचे पयलें हांगा केदाळे वस्ती रेत्रे वेळार सुटकेचे मागणें आसता निमाणें ब्रेस्तार सकाळीं. ताका देवाचें उतर दितना हांव थोडे दाखले दिता हांगा, ते सारके ऐका. जावं पळो तुमकां आयकता आनी इल्ले रूड म्हणल्यार दिसता. रूड म्हणल्यार समजता तुमकां एक असले दाखले पाद्र्याक दिता गी म्हणून. आतां आमी तुमी हांगासर रेतीरेक आयल्यात पळय मू, न्हिदिल्ल्यात राती न्हिदिल्ल्यात मुस्तायकेन तुमी हांगा आयल्यार तुमकां कशें भोगता. तुमी राती न्हिदतना घाल्लीत मुस्ताकी घालून सिदा उठोन हांगा आयल्यात म्हणजे कशें भोगता. तशें आयल्यात गी, कितें करन आयल्यात, बदलून आयल्यात. कितें ना बदलून आयल्यात, तुमची मुस्तायकी बदलून आयल्यात वय मू. मात्र न्ही सकाळीं उठल्या बडे मुस्तायकी बदलली वय. उठल्या तक्षणा तुमी सीदा आयल्यात, दोळ्यांत बोटांक घश्टून घश्टून तुमी आयल्यात वय मू. दोळ्यांत बोरल्यांत पिंत्रां इतलें की हांगा बसून घश्टितात पिंत्रां काडटात वय मू. वय गी, कितें करन आयल्यात.
बरें करून तोंड धुवन वयमो साबू घालन दोळे बरे नितळ करून आयल्यात कित्याक फादर जेरी गैरो गैरो दिवसो न्हू सोयरो जावन दिसाचे म्हणून वय गी गैरो गैरो दिसो न्हू सोयरो दिसाचे म्हणून गी कित्याक आमी थंय दोन येता आमची वाट सारकी दिसाची वय मू आमी सोलांच्या वाहनांत बसतना आमकां सगळें मुखार कितें येता आमच्या फाटल्यान कितें सारकें समजाचें वय की न्ही आनी तेंची पिंत्रां घेवन आमी बसयलीं जाल्यार आमी आमचे दोळे धुंक नातले जाल्यार कितें जातें अडचणी अडकळ्यो मातणी हांगा बसून गोश्टून बसताले आमी तशेंच तुमकां शेळ जालें आमचें अशें शेळ काडून तुमी नाक इतलें भरलां शेळीन भरलां तेंत काडून हांगा बसल्या जाल्यार कशें जाता कालें करतात तुमी उस्वास काडून जाताय बरें करून पिळून गी बरो विक्स पुसून गी बरें गी ऊन उदकाक अशी शेक दिवन गी कितें म्हणटात इनहेलेशन करून गी ह्या शेळीची गुळी काडून घेवन गी वय मू ती पयस करून येता वय की न्ही कित्याक हांगा बसल्या कडेन सुंपूंक नाका आमकां बसून सुंपिला कितें आतां पळय समजता कशें पळया तशेंच आमी सांगचें न्ही आतां अरे एका म्हयन्यान तरी आमी केस काडटा वय मू कित्याक काडीचे जावं बरो थोडे खाडी गुत काडिना कित्याक काडीचे इल्ले लांब जाले म्हणटा न्ही इल्ले कानांत पडटा म्हणटा कितें जाता इराराय वय मू ती काडिना जाल्यार इराराय वय की न्ही तशेंच सदांय खाड काडच्या मनशांक 1-2 दीस काडिना जाल्यार कितें जाता काडल्यार कितें जाता काडिल्ल्या वेळार काडच्या पयलीं तुमी आरशांत पळयल्या तुमकां आसता तुमी काडिल्ल्या उपरांत तुमकां पळयल्या कशें दिसता पयलो सबी दिसता काडिल्ल्या उपरांत टकलो दिसता आमकां हर एक कळटा भाव भयणीनो कित्याक आमी तोंड धुयचे कित्याक आमी दोळे धुयचे कित्याक आमचे नाक पिळीचे कित्याक आमी बरें काड करचे कित्याक बरें त्या जाता केस काडचे कित्याक आमी आमची बुस्तायकी बदलीचे बरें कळटा हाजो फरक कळटा म्हळ्यार खंय गी कसऱ्यांत गी किचडांत गी या गोबरांत गी आनी खंयच्या त्या केदांत गी आमी काम करना आसा काम करना आमी परत मेळ्ळी जाल्या घामान बुडल्या कशें बगता तुमकां तशेंच भितर वचून जेवणा बसूंक तशेंच वचून रांक वचून मेळूंक हात मेळूंक हे कोणी आयलो सोयरो म्हणून वचून आरोन धरून पोटलून धरूंक बाबा पळयतनाच कळटा वय मू कितें करता आमी नितळ जाल्ल्या उपरांत आमकां कशें बगता नितळ जावच्या पयलें न्हांवच्या पयलें आमकां कशें बगता नाल्ल्या उपरांत आमकां कशें बगता हे थोडे कुडीक संबंद जाल्ले दाखले हांवें तुमकां दिले वय मू आतां 6 जाणां आयसीयूंत आसतात व्हेंटिलेटरार असतात कित्याक व्हेंटिलेटरार असतात कित्याक तांकां कितें दितात ऑक्सिजन कित्याक दितात उस्वास कित्याक काडीचे तांचो भितरलो जीव सांबाळूंक वय मू आनी तो ऑक्सिजन दिना जाल्यार त्या व्हेंटिलेटरार तांकां दवरिना जाल्यार कितें जाता बांदपास आक्लास वय की न्ही जीव रिस्केर आसा वय की न्ही पूण तें दिल्ल्या वेळार व्हेंटिलेटरार ताका दवरलेल्या वेळार उस्वास काडूंक गी कितें जाता ताका सवकासाय म्हणटा आमी हाळू जाता उदकावरी कशें पळय आमी नितळ जाल्यार आमचें आंग हाळू जाता तशेंच आमकां बरो उस्वास या ऑक्सिजन दिल्या वेळार कशें आमचो जीव हाळू जाता तर तुजो म्हजो आमचो आत्मो हाळू जायचे जाल्यार तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मो भलायकेंत आसाचे जाल्यार तुजो म्हजो आमचो आत्मो पवित्र जायचे जाल्यार नितळ जायचे जाल्यार आमी कितें करूंक आसा उदक नितळ करता गी वारें नितळ करता गी देखून हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां उदक तुज्या कुडीक उस्वास तुज्या जिवाक उतार तुज्या आत्म्याक उदक कितें करता कितें नितळ करता उस्वास कितें नितळ करता देखून आमी उस्वास काडटा आनी सोडटा वय मू कितले आमचे आम्लजनक ऑक्सिजन भितर वता तितली आमची पोप्सां भलायकेंत आसतात वय मू कितलें कार्बन डायऑक्सायड भितर आसा जाय जाल्यार खंय पळय धुंवर आसा थंय वचून 1 वर उबे रावा तुमची पोप्सां बरीं जातात हेल्दी जातात वय मू नितळ जातात वय की कितें जाता देखून आज कितलोसो लोक खंयच्या घरांक फॅक्टरींक या खंयच्या रेस्टॉरंटाक आनी उजो पेटयल्या वेळार साबार लोक उज्यांत उलपन मरतात न्ही पयलीं खंयच्यान मरतात धुंवरांत मरतात
कित्याक हांव तुमकां अशें दाखले दिता हें कशें समजता पळय तुका आनी म्हाका आमकां तुजी म्हजी आमची कूड नितळ दवरूंक आमकां उदक जाय तुजो आनी म्हजो आमचो जीव वाचोवंक आमकां बऱ्यांतलो बरो उस्वास ह्या वारें ह्या ऑक्सिजन आमलजनक जाय वय मग त्याच भाशेन तुजें आनी म्हजें आमचें पवित्रपण सांबाळूंक आमकां जाय देवाचें उतार दुसऱ्या खंयच्या रितीन आमी पवित्र जायना भाव कितलेंय तुमी कुडींत घासा पुसा आनी काले नितळ जावन बऱ्यांतलें बरें नेसा आमी पवित्र जायना तुमचो जीव तुम्ही कसो जाय तसो सांबाळा लाखांनी करसून तुम्ही सांबाळा डॉक्टरच्या हातान पडून सांबाळा नाजाल्यार बऱ्या बऱ्या हॉस्पिटला वचून सांबाळा पूण आमी पवित्र जायना आमच्या जिणेचें रुपांतर जायना केदाळा तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेचें रुपांतर जाता देवाचें उतार तुवें आनी हांवें आमी आयकून ते स्विकार करून त्या उतरा प्रमाणे जियेल्ल्या वेळार हाज्या पयल्यान सांगलां तुमकां जुओ संवंजला 15:3 हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं तुमी बेंडून सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात म्हणटा जेजू ऐका तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मारिफात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात पळय आमी कशें नितळ जाल्या आत्मीक तरान आमची चिंतनां कशी नितळ जाल्यां उतरां कशीं नितळ जाल्यां बोगनां कशीं नितळ जाल्यात आमची हालचाल कशी नितळ जाल्या देवाच्या उतरावर देखून सांगलें जिवे दिलाय जेजो जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय जिवे दिलाय जेजो जिवे दिलाय उदारपणान उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्या तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवी दिलाय जेजू जिवी दिलाय उदारपणान तुवें कीर्तन 119 वळू 9 तो 11 एक तरणाटो मनीस सोलो सली आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत ऐका साम 119 वर्स 9 to 11 तरणाटो मनीस आमी सकट तरणाटीन मरोंक ना जीव आसा तर आतां हांव दोंकाले मातारो म्हूण चिंती नाकात सकट तरणाटीन ते जीव आसता पर्यंत तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोष कशी सांबाळली तुजी म्हणजे आमची साल आमी निर्दोशी बिना दोष म्हणटा आमी कशी सांबाळयत तुझ्या उतराक पाळो दिवन पळ्यांनी केवल एक स्वाट तुज्या उतरांक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां तुज्या आज्ञा सोमारोक सोडून चलोंक म्हाका दिनाका तुज्या आज्ञाचो मारोग सोडून तुज्या उतरांचो मारोग सोडून तुज्या कुशेचो मारोग सोडून तुजी योजनाचो मारोग सोडून वचोंक तूं म्हाका दिनाका तुजेर पाता करिना आतां ऐका तुजे विरोध पाता करिना जावच्याक तुजे उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवरता कितें उदक वयमू वारें वयमू तुजे विरोध पाता करिना जावच्याक तुजें उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवरता तुजें उतर म्हज्या काळजांत हांव बाळगून दवरता देखून तूं उतर देता नवें जिवी उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उर्जेर उतार देता नवें जिवी उतरांत आसा सतानीत ओता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेचें रुपांतर जायचें जाल्यार भाव भयणीनो वळूक तुमी आयकल्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात परतन वाचती वळू रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 2 ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी जावं तुमची मनां नवी जावं तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं देखून आईच्या पहिल्या वचपांत त्याच परिस्थितींत त्याच परिसरांत त्याच देवाता पयसरिल्ल्या देवाक वळखना ते लोकांत आब्रामाक देव कितें करता बाय सर विंगड जा म्हणटा ऐका जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 1 to 4 उत्पत्ती ग्रंथावसर 12 आणि वळी 1 to 4 ऐका सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दाईच्या आता सगळ्यांक म्हण येते आले न्ही अब्राहमाक मात्र कित्याक म्हळें ताजो बापूय तेरा आसलो न्ही ताका सांगू ना
आब्रामाक मा सांगलें आतां तेरा कितें सांगोनात हांगासर मागीर पाटये आमी वाचता जोशुआच्या बुकांत हांगासर 26 आनी वळ 2 तावन ऐका. आब्रामाक मात्र कित्याक विंसलो ताज्या बापायक तेराक विंसूंक ना, ताज्या भावाक नाहोराक विंसूंक ना. ऐका तेन्ना जोशवान सगळ्या लोकांक म्हळें, जोशुआ 24:2 सर्वेच पोर इस्रायल असो देव अशें सांगता, अशें सांगता पुरातन काळार तुमचे पूर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून पूर्वज आतां तुमच्या पुर्वजांचो उडास करा. पुरातन काळार आदल्या काळार तुझे म्हजे आमचे पूर्वज न्हंयच्या पलतडी वस्ती करून पलतडी वचून वस्ती करून आसले आणि त्या परक्या देवांची सेवा करतले. परक्या देवांची सेवा करनासले. आज तुझे म्हणजे आमचे रुपांतर जायचे जाल्यार भाव भयणीनो परक्या देवांची कोण सेवा करनासा तांचे जावन विंगड जाया. आज आमचो जायतो क्रिस्तांव लोक आण भावार्थ्या सांगाता मेळो न्हू ते कितें करतात तेंच करनासात. मात्र न्ही तांचेत पुराय रिती रिवाज्यो कायदे काडून ना आनी तांचे पुर्वजांनी केल्लें तेंच पाळून आसात. आमी वाचता मागीर फाटये जुवांचे पयलें पत्र वचो 5:21 1 John chapter 5:21 कितें म्हणटा. भुरग्यानो कुरड्या देवातावन पयस रावा. परतून सांगता देवाचे उतर कुरड्या देवातावन पयस सरा. परक्या देवाची कोण सेवा करनासा तांचे तावन पयस सरा. ह्या किर्तन 14 किर्तन 16:4 ऐका. किर्तन 16 आनी 4. परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आणि जर तर तुम्ही परक्या देवा फाटल्यान वेतात या परक्या देवांची कोण पुजा करतात तांच्या फाटल्यान वेतात तर आपले कष्ट वाडयतात. तुमचे कष्ट तुम्ही वाडयतात. तांकां करूंक असं करूंक सोडा. आज आमचो जायतो क्रिस्तांव लोक कोण परक्या देवांची सेवा करनासा पुजा करनासा तांच्या सांगात जेवण आसा तांणी केल्ल्या बरीच करनासा. कालच म्हाका कोणी व्हिडिओ धाडला. तो क्रिस्तांव भाव त्या आन भावार्थ्या बरी तो न्हेसता. आन भावार्थ्या खातीर त्याने देवळ बांदलां. मात्र न्ही ताच्या नांवाक आन भावार्थ्यांची सरनेम कुडसिलां. ताका कित्याक त्या नांवान आपयतात म्हणून मागीर थंय सांगलां थंय नांव काडूंक नाका म्हाका. आमच्यात ते लागशीन चड पयस ना हांगात कर्नल शिरवा कितें वाचलें. परक्या देवा फाटल्यान येतात वेतले मनीस आपले कष्ट वाडयतात. कष्ट वाडयतात. आतां फाटी वचून वाच जोशुआ कितें सांगता. तुमचे पूर्वज कितें करनासले न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले वस्ती करून आसले आणि ते परक्या देवांची सेवा करतले. परक्या देवांची ते सेवा करनासले. ह्या पूर्वजां पैकी अब्राहम असो आणि नाहोर असो बापोय तेरा ऐकलो. नांव बरें येलां थंय. तुमचे 11 12 13 न्ही. अब्राहम असो आनी नाहोर असो बापोय ताचें नांव 13. तो एकलो. हांवें तुमच्या पूर्वज अब्राहमाक न्हंयचे पलतडी तावन भायर हाडलो. हांवें अब्राहमाक भायर हाडलो. त्या न्हंयच्या पलतडी तावन भायर हाडलो. अल्तोडी हाडलो. आज बरें करून तुका समजाचे पलतडी तावन ताका अल्तोडी हाडलो. मदें कितें आसा ही कसली न्हंय जावं पुरो अब्राहमाच्या काळार न्हंयच्या पलतोडी आसल्याक पलतोडी सोडलें. अल्तोडी कोणाक जाय जाल्यांक हाडलें. मदें न्हंय आसा. हाज्या पयल्या वस्तरेतून कितले सांगला देवी आसा देवसारी आसा. मदें न्हंय आसा. सत आसा पोट आसा मदें न्हंय आसा. काळोखी आसा उजवाडी आसा मदें न्हंय आसा. जिवीत आसा मरण आसा मदें न्हंय आसा. जिवीत जोडलां ते परत्यान उतरोवन वचनाका. पास्क म्हळ्यार कितें उतरोवन वैम पास्क म्हळ्यार कितें उतरोवन खंय तावन उतरले ते इजिप्ता तावन बसयल्या परतून इजिप्ता वचोंगी बसयल्या गांवांत रावंक. यात्रिका आमी सर जावन बसयल्या गांवाक पयन तुज्या आदारार पाती तुजी सस. यात्रिका आमी सर जावन बसयल्या गांवाक पयन तुजी सस.
संवसारान जियोंक जाय, संवसाराची इश्टगात जोडूंक जाय जाल्यार जिया, नो प्रॉब्लेम. पूण तुजें खरेंच जिणेचें रुपांतर जावन मागीर उपरांती निमाण्या घडये तुजें रुपांतर जावन तुवें सर्गाक वसाचें जाल्यार न्हंयच्या पलतोडी आसल्यांक पलतोडी सोडा. आब्रामा भशेन देव आपयता जाल्यार अल्तोडी येया. आब्रामा कितें केलें देवान? सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दाईच्या गोत्र्यामदलो कसो त्याग करूंक आसा पळय भाव भयणी. तुवें आनी हांवें रुपांतर जायचें जाल्यार तुजें म्हजें आमचें जिवीत संपूर्ण तरान बदला जाय जाल्यार कसलो त्याग करूंक आसा पळया. तुजो देश सांडय, तुज्या दाईच्या गोत्र्यामदलो तुज्या सैरादेरांक संबंध सांडय, आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो मात न्ही तुजें कुटुंब आसा तुका हें रुपांतर जावंक तुका सोडिना जाल्यार तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर. आणि हांव तुका हांव दाखयतलो तुका दाखयता त्या देशाक वच. देखून जेसून म्हळें कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी भयण, कोण म्हजी आवय, बेश्ट म्हणून ना जेसून. मार्का समांजला वचो 3 वळो 31 ते 35 पर्यंत मार्क 3:31 to 35 आमकां थोडे पटी सांगता ना वो आमचें थंय हें हाडूंक ना. जर तर तुमी जेजूच्या एकवटांत सगळीं आसात, कुटाम सगळें जेजूच्या एकवटांत आसा, सैरींदरी एकवटांत आसात, तुमी संवसारांत आसतनाच सर्ग अनुभव करून आसात. आनी जर तर तुजी कुटुंबाची, तुजी सैरींदची, तुजी शेजारची, तुज्या वाड्याची, तुज्या फिरगजीची, या तुज्या जिल्ल्याची, या तुज्या राज्याची, या तुज्या देशाची तुका सोम्याच्या एकवटांत जिवंक सोडिनात जाल्यार तुमी संवसारांत आसतनाच कोणांत आसात. आतां वास तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली. पळय आनी गी जेजू संवसारांत आसतना आवय येता, ताचे भाव येतात, सैरे येतात, ताका मेळूंक येतात. पूण भायरच रावन तांणी जेजूक आपोवंक धाडले. ती ताका भायर आपया म्हूण आपोवंक धाडले. लोकांचो समूह ताचे भोवती बसून आसलो. इतलो लोक ताच्या भोंवतणी बसून आसलो. देखून तांणी ताका सांगले सांगलें आले तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्या, आवय आयल्या, भाव आयल्यात, तुका विचारता. तुका विचारता, तुका मेळूंक जाय म्हणटात. पूण जेजू तांकां आतां एका जाप जेजून कितें म्हणालो, सांगलें? म्हजी आवय कोण म्हजी आवय कोण, आनी म्हजे भाव कोण? म्हजे भाव कोण? आनी भोवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट गुणावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. आलतोडी आयिल्ले हे सकट. आब्रामा बरी पोलतोडीतन आलतोडी आयिल्ले हे सकट. हांगा आसात म्हजे भाव, म्हज्यो भयणी, म्हजी आवय. कोण ती? जो कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव. आनी देवाची खुशी कितें आब्रामाक? आतां फाटी वचून वाच. देवाची खुशी आब्रामाक कितें आसली? तुज्या देशांतलो, तुझ्या दाईच्या गोत्र्यामदलो, दाईच्या गोत्र्यामदलो, आनी तुझ्या बापायच्या घरांतलो, बापाच्या घराण्यांतलो भायर सर. भायर सर. आनी ही जावन आसली देवाची खुशी. आदल्या हप्त्यान त्या भावान हांगा साक्ष दिल्ली. तुमी जाणात आमच्या इन्ना स्वभाव मार्कू वय मू मागीर तुळव्यान ताणें गायनी केल्ले वय मू. ताजी पयलें दिल्ली साक्ष तो युट्यूबार आसा, ऐका. तो कित्याक हांगा येवन देवचे उतर केल्या उपरांत रेतीर केल्ल्या उपरांत खुद्द भावांतावन भयण्यातावन आवय बापायतावन पयस सरलो, आपल्या बायलेकान घेवन भुरग्यांक घेवन भाड्याच्या घरा रावलो आनी आतांय तो विंगड आसा. ताणें साक्ष दिली हांगा. संवसाराची इश्टागात जाय तर संवसाराची इश्टा सवय जिया. किर्तन एक सांगता न्ही गी, तूं संवसाराची इश्टा सवय जी येता जाल्यार कितें राखून आसा? तूं सोम्याक वळखल्या सवय देवाच्या उतरां प्रमाणे देवाक मानवांच्या रितीन जी येता जाल्यार कितें राखून आसा? पयलें किर्तन सांगता वळ एकता न्हू सो ऐका. जो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे आतां ऐका, कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे तूं चलानाय, पातक्यांची वाट जर तर तूं धरिना पातक्यांची वाट धरिनाय, आनी अधर्म्य सांगता जर बसना. तूं त्या अधर्म्या सांगता अनभावार्थान सांगता देवाक वळखनातल्यान सांगता बसानाय. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोष. आता ऐका, सरस्वरचे धर्मशास्त्र, सरस्वरचे उतार, सरस्वरची खुशी, सरस्वरची वाट, सरस्वरची योजना प्रमाणे संतोषता तुजी येताय जाल्यार संतोषताय जाल्यार आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा. आणि ताच्या उतरा प्रमाणे ते धर्मशास्त्र दीस आणि रात नियाळताय तर तो भागी. तूं भागी. संवसारांत आसतना भागी, संवसार सांडिल्ल्या उपरांत तूं सदांच भागी. कित्याक भागी आनी कशें जातालें तुजें म्हणजे आमचें जिवीत त्या दाळा? तो वाळत्या उदका देगेर वालच्या उदका देगेन लायलेला रुखा बरी. एका दिसाक मात्र न्ही फळ, एका दिसा मात्र न्ही तुवें पांचवे तुजे कते कोले, एका दिसा मात्र न्ही तुजें थंय सकत बोळ आनी फळां बरी जिवीत एका दिसाक न्ही पळया लायिल्ल्या एका रुखा रुखा बरी. जो आपल्या काळार फळ दिता वेळ येताना फळ दिता आनी ताची पानां केदींच केदींच भावनात. जे सगळें तो करता ते सुफळ जाता. ताजी पानां केदींच भावनात. आयल्या वर हांव आयकोन आसा वेगीस आसा खंय 4 दीस व्हडलें कालें बायबल कन्वेन्शन आसा व्हडल्या ग्रावंडार.
खंय एक पोटी, खंय एक पोटी. आनी ह्या दिसांनी 4 दिसांनी इगर्जांनी आसात कितें रेती वर्साक एक पोटी. पण ह्या अंगा जाग्यार वर्साक एक पोटी की खंय एक पोटी की सांगा. हप्त्याचे 7 दिसी, हप्त्याचे 7 दिसी आयतारच्यान ब्रेस्तार पर्यंत सकाळी 9 ते 12 वरांपर्यंत सोम्याच्या पांयांतळा, शुक्रार शनिवार सकाळी 8 ते 4 वरांपर्यंत देवच्या पांयांतळा. आनी जाय जाल्यार म्हयन्यांत एक दीस 5 दीस सकाळी 6 ते राती 8 वरांपर्यंत देवच्या पांयांतळा. आनी तसल्यांची पाळां कशीं आसतलीं, रोंबुल्लीं आसतलीं. आनी तसल्यांची पानां पांचवी आसतलीं बावानांत. हांगासरले 7th आसल्यांक बावुल्ले पळयलां तुमी. हांगा 7th आशिल्ल्यांक जावं दी देवाचे उतार दितल्यांक, वाचतल्यांक, गायन करतल्यांक, संगीत केलतल्यांक, जावं दी हांगासर विविध सेवा दितल्यांक, स्वयंसेवक जावन आसलेल्यांक, ह्या विनवणी करतल्यांक आनी भायर सगळें सांबाळतल्यांक तुमी हांगा बावुल्ले, चिवळ्ळे, पुरासनेन आसले पळयलाय. पानां सदांच कितें आसतलीं? पांचवी सुफळ फळां बरीत. आनी जर तर तूं मुखले वळी सांगतात आनी 3 वळी आसात ते मुखार. पूण खोटे मनीस तशें न्हय. कोण कोट्यांचो सांगात, अनबावट्यांचो सांगात, परक्या देवांची पळय कोण पुजा करता तांचो सांगात दवरनासत. तांची गजाल कितें? ते वाऱ्याक उबोवन वेता त्या पोला बरी. वाऱ्यार उबोवन वेता त्या पोला बरी. तांकां ना शांती, नाका तांकां ना समाधान. केदाळ्या हांगा विनोच्या मागण्यांचो बसतर म्हाका केदाळ मुती घेवचे. आमी शांती समाधानांत आसा, कितलोसो लोक सैरभर जावन आसा. आमी वरविंगड जागे आसता, सोम्याच्या आजारपणांत आसा, कितलोसो लोक संवसारांत खाळोकांत आसा. आमी हांगासर कांय आमकां कांय म्हणना, खावंक जेवंक पिवंक न्हेसोंक सगळें देवान दिलां. कितलोसो लोक विणगो आसा, भुकेल्लो आसा, थानेल्लो आसा. हांगासर आमी शांती समाधान संतोशान एकवटांत आसा. कितल्या जाग्यांनी ते एकवट नासतना एकामेका झगडीन लढाय करनासात. हो तुमच्या मतीक येता. हांगा भायर पळयतना कसली खंत, कसली भिरांत, कसली इराराय, कसले कश्ट, कसली पिडा, कसले ते गरीबपण, कितले रीण, कितले दुस्मान, कितले वैरी, आबा बाबा, कितले वडण्यो, कितल्यो आशा, कितल्यो ताळण्यो. देखून हांवें तुमकां सांगचें भाव भयण, हें देवाचें उतर कित्याक अब्रामाक सांगता, आतां पाटी वचो अब्रामाक, सोड तुजो देश, सोड तुज्या आवय बापायक, सोड तुज्या आनी कोणाक बापायच्या घरांतलो, बापाच्या घरांतलो भायर सर. आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. कश न्ही आमकां संवसार जाय, आमकां दायजी जाय, आमकां गोत्री जाय, आमकां इश्ट जाय, आमकां संवसार जाय, समाज जाय. हाज्या पयल्यान सांगला हांवें रावचो गांव तो, हांवें सो देश तो, हांवें भोंवचो संवसार, म्हजो कांय स्वंत न्हय. हांवें रावचो गांव तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवचो संवसार, म्हजो कांय स्वंत. ना त्या परगात मान, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक, पयनार पयनार आसां पयनार. जल्मल्यां जियेल्यां देस रात वावुरल्यां, संवसार सांडून वेतेल्यां एक देस. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक, पयनार पयनार आसां पयनार. जल्मल्यां जियेल्यां देस रात वावुरल्यां, सगळ्यांक सांडून वेतेल्या, सर्वांक सोडून वेतेल्या. देखून ह्या संवसाराक तुमी आशेवचे न्ही, संवसाराची साल तुमी आदारची न्ही. त्या मात तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेचें रुपांतर जाता. बदलाक हांव तुका दाखयता त्या देशाक वच म्हणटा. आनी कितें करूंक आसा? हांव तुजे तावन एक वोट परसा ताका उपसयतलो. तुमी आयकता जाल्यार बाबा ताचें उत्तर तुमी सत मानता जाल्यार तुजे तावन एक वोट परसा न्ही, उपसयतलो. संवसारी परजा. अब्रामाची संतत म्हणटाना संवसारी परजा न्हय, सर्गींची परजा.
आज लोक संवसारांत म्हज्या सभेंत कितलो लोक आसा, म्हज्या संघांत कितलो लोक आसा, म्हज्या संस्थांत कितलो लोक आसा, क्रिस्तांव लोक कितलो आसा, अनबावर्थी लोक, हे न्ही. आब्रामाची संतत म्हळ्यार देवाची परजा, सर्गींची परजा भावा भयणी. आज तूं आनी हांव ती परजा जावन आसा आमगी. हाज्या पयलीं सांगलां न्ही पेद्रूचें पयलें पत्र वचत 2 आनी 9 आनी 10 कितें म्हणटा, आमी कोण तुम्ही विंचून काढलेली विंचून परसा. काडलेली. आब्रामाची संतत म्हळ्यार कशें आब्रामाक विंचून काडलो देवान, त्या प्रमाणे तुका विंचून काडला आनी ताची खरी वळख दिल्या देखून विंचून काडलेली परजा. रायाळ यासक वर मात्र न्ही, हांगासर न्ही, त्या सर्गीच्या रायाच्या हाताखाला आसले आमी रायाळ यासक वर याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र जावं पळय. हांगा संवसारांत आमी कितें पळय नाका जाल्लें काम करता. सरकारांक पत्ता जाल्लें पळय काम ना. रायाच्या रायाक आमकां हरसूंक, नांव वाडूंक, वाखाणूंक, याजक जावन ताची सेवा करूंक, याजक जावन ताचें आराधन करूंक, याजक जावन ताका दुंपोवंक, याजक जावन ताची किर्ती ही गाजोवंक. सरकार एकच काम, तुका आनी म्हाका आमकां किंचें काम वडपळ सगळें एक वरांक आमी हांसोन नाचोन हालोवन धलोवन कितें केली ताजी थंय तशें स्तुती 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 आराधना हल्लेलुया हल्लेलुया आराधने स्तुती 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 आराधने हल्लेलुया हल्लेलुया आराधने. याजक वर्ग म्हळ्यार त्या खातीर हांगास जर तर तूं तें चिंताय म्हाका विंचून काडला अशी ताची सेवा करूंक. एक याजक न्ही पळय पाद्री जेरी बरी लोभ घाल नाका उबे रावंक भिये नाकात. तें याजक पण न्ही, रायाळ याजक वर्ग आनी एक पवित्र राष्ट्र पवित्र राष्ट्र म्हळ्यार रुपांतर जाल्लीं भुरगीं, पवित्र जाल्लीं भुरगीं, नितळ जाल्लीं भुरगीं, भाग्यवंत जाल्लीं भुरगीं. मन नितळ, काळीज नितळ, चिंताप नितळ, उलोवणें नितळ, भोगाप नितळ, सगळें दिश्ट नितळ, आयकोनचें नितळ, करचें नितळ, सगळें ताका मानवाल्ली ती जिणी. ओ म्हजो पोत ओ म्हाका मोगासो ओ म्हाका ती जिणी. त्या दाळ मात्र म्हणतो आमी पवित्र राष्ट्र. देखून तो किर्तन 20 आनी 9 वळ 2 सांगता न्ही ताजे समोर येताना कशें जे तुवें आनी हांवें आमी ऐका किर्तन 29 वर्स 2 सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. स्तुती कर न्हू ती दारवट्यान भितर सदां कशें भितर सरचे अर्गान येवन ताची स्तुती करचे म्हणटा. वय मग हांगासर पाटी आहे मागीर किर्तन 100 वळ 4 कितें म्हणटा. साम 100 वर्स 4 किर्तन 100 वळ 4 अर्गान दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा. येता गे आमी. म्हाका हांगासर तुज्या हजारपणान काल तुज्या पांयान तळा तुज्या वेदी भोंवतणी म्हाका हांगा आपोवन हाडलें म्हणून आमी अर्गान दिवन ताचे भितर येता. अर्गान दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत या. जाल्ल्या उपरांत आयिल्ल्या उपरांत स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत या. ताका अर्गां दिया. आंगणांत येवन हांगा न्हीद काडी नाकात ताका अर्गां दिया. ताच्या नावाची स्तुती करा. भितर आयिल्ल्या उपरांत कोणाचें नांव नाका ताच्या नांवाची स्तुती करा. पळया कशें सांगता पळया बा. हर एकल्याक अवकाश आसा. आतां वाच 29:2 सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. देखून तुवें आनी हांवें ताका महिमा दिवची ताच्या नांवाची महिमा ताका. पवित्र मुस्तायकीने सोन सर्वेस्पराचें आराधन करा. पवित्र मुस्तायकी म्हळ्यार कितें रुपांतर जाल्लें जिवीत, भाग्यवंत जाल्लें जिवीत, पवित्र जाल्लें जिवीत, नितळ मन नितळ काळीज. पवित्र मुस्तायकी आत्मीक मुस्तायकी. पवित्र मुस्तायकी म्हळ्यार न्ही मिसाची मुस्तायकी. भाग्यवंतपणी पवित्रपणी ताचे समोर कशें आसात. आमी उगड्या पंचा बुकांत वचवर 7 आनी वळ आमी वाचता न्ही 13 आनी 14 थंय सरकार ते कशें पवित्रपणाची म्हळ्यार नेसान कशें आसा पळय आयका एक घडी. ते द्वा मालगाड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें दवे दगले घाल आसात ते दवे दगले घालून आसात ते कोण ते खंय तावन आयले खंय तावन आयल्यात. हांवें जाप दिली हांव नेना दनिया तूं जाल्यार सणाय तुंच जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका सांगलें तो व्हड आकांत उतरून आयिल्ले म्हळ्यार हेस ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्या. शेळयेच्या रक्ताद्वारे ते नितळ जाल्यात. तुका आनी म्हाका आमकां कोणें नितळ केला, कोणें पवित्र केला, कोणें तुजी म्हजी आमची पातकां कशीं बगसल्यांत. हेब्रां बरयल्या पत्रांत 10 आनी 11 सांगता. हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स 11 कितें सांगता. हर एक यासक
दिसपडते आपल्या मणयार पण चलयता चलयता. आणि परत्यान तेंच बलिदाना भेटयता भेटयता. तरी ह्या बलिदानाक पाप काडची सकतच ना ना तसल्या बलिदानावरील तुझे म्हणजे आमच्या पाताक दोन वसाना बदलाक पण क्रिस्तान ख्रिस्तान सर काळांच्या सर काळाच्या पातका खातीर सर्वांच्या सर पदकां खातीर एकच बलिदान एकच भेटयलें बलिदान भेटयले. आणि तो आता देवाच्या उजवेशी बसला. तो सडोन जिवन जावन महिमेवन जावन जैतेवन देवाच्या उजव्याक बसोन आसा. कोणे सोडयला? म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू करसार मेलो. म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू करसार मेलो. पातकां खातीर रगतवार म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातकां खातीर रगतवार म्हाका शैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले. शैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले. दुस्मानाच्या इजा जेजून म्हाका निवारले. दुस्मानाच्या इजा जेजून म्हाका सोडयलेली परजा पवित्र राष्ट्र आनी कोण एका काळांत अंधकारांत आशिल्ल्या पातकांत आशिल्ल्या आनी आतां ताणें आमकां आपल्या देवान आपलेच दायज करून आमी घेतलेलो. ताचें दायज न्ही खंयच्या सभेचें दायज न्ही संस्थेचें दायज मनशान केल्ल्या खंयच्याय पवित्र सभेचें दायज. आज सभार जावन तेंच टिका घेवन बसल्यात. हांव ह्या कास्ताचो त्या कास्ताचो हांव ह्या संघाचो त्या संघाचो. सरकार खंयचोच संघ ना भिये नाका आसा हें एक सत मानून घेया. संवसार कोणी कितें म्हणून दिता. हांव पेंतेकोस्त हांव कातोलीक हांव न्यू लायफ हांव येवो विटनेस हांव कोण जेहो जायरा आनी कोण तांकां मोत मोर कोटी आसात की आमकां कितले आसात. पूण ह्याच जाग्यार रावन तूं कोण आमी कोण क्रिस्ताची. खंयच्या संस्थेची खंयच्या सभेची खंयच्या सेवकाची कोणाची कोणाचें दायज देवान आपलेच दायज करून ताचें घेतलेलो. दायज. म्हणजे हर एक शिकोवण्यात हांव तुमकां सांगता हांव कोणाचो न्ही. हांव तुमचो न्ही तुमी म्हजी न्ही. हांव कोणाचो पोता तूं कोणाचो दादा हांव जेजू बाळा तूं कोणाचें मम्मी हांव इतलेंच. हो भावार्थ उसारा ग ह्या भावार्थान तेर रावा. हांव सोम्या आसो कित्याक बरोवन घालां. कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत 3 आनी 23 हें बरोवन घालां सत. हें म्हज्या तोंडांतलें सत न्ही. देवाचें उतर सांगता आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो देखून आमी सरस्प्राची देवाचीं भुरगीं. ऐका 1 Corinthians chapter 3:23. पण तुम्ही क्रिस्ताची कोण आमी क्रिस्ताची ताचें दायज म्हळ्यार आमी क्रिस्ताची आणि क्रिस्त देवाचो. आनी तो कोणाचो. तरी आमी ताची जाताना तो बापाचो जाताना आमी कोणाची जाता. तो आमकां घेवन वता बापा मुखार. आमी ताच्या एकवटांत आसतना आमी जाता बापाची. आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची. जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची. जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाची भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची. देखून आतां फाटीं वच. आब्रामाक कितें म्हणालो सोड तुजो देश आनी हांव तुका कितें करतलो. हांव तुझे तावन एक व्हड परसा व्हड उपसयतलो. परजा. आतां समजालें म्हणून आमी खंयची परजा विंचून काडलेली परजा म्हणटा संवसारी परजा संवसारी संस्थेची परजा सेवकाची परजा खंयच्या सभेची परजा खंयच्या धर्माची परजा खंयच्या देशाची परजा न्हय. वडोली सांगलां आतां मागीर फाटी येता सर आमी वाचता. फिलिपकारां पयल्या पत्रां वाचूं 3:20 ऐका. फिलिपियन्स chapter 3:20 कितें म्हणटा. आमी कोण ऐका. आमी जाल्यार आमी जाल्यार सर्गीचे नागरी. कोण कोण आमी जाल्यार
सर्गींचे सर्गीचे नागरिक. आणि ते आधार कार्ड कोण हांवें सांगलां तुमकां हाजे पयलें. तुम्ही सर्गीचे नागरिक म्हणून तुमचे आधार कार्ड कोण जाता? जेजू. जेजू जाता तुझे म्हणजे आमचे आधार कार्ड. होय हो हे आधार कार्ड कोण आसा ह्या आधार कार्डार? कितें करता तुका? सर्गींचो नागरीक करता. आनी तुका संवसारान तुजें एक आधार कार्ड आसा वय मू. तुजें लाटपट फोटो तूं गी आनी कोण गी म्हणून सोमा कळना भूत गी म्हणून वय मू. तुका खंयचो नागरीक करता? तुज्या त्या सर्गीच्या आधार कार्डार तुजें रुपांतर जाल्लें रुपणें दिसता. तुजें रुपणें न्ही ताजें रुपणें. कोण म्हजें थंय आसा तो बापा सोमें आसा. आमी क्रिस्त सोम एकवटलेल्या वेळार तें रुपांतर जाल्लें मुखामळ बरजळीत मुखामळ मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें. तें तुका आनी म्हाका आमकां त्या महिमेंत भागीदार करता. आतां पाटी तुझेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुझेर हांव आशिर्वाद घालतलो. देवाच्या पर्जाचेर देव आशिर्वाद घालता. कशें रायाची पर्ज जाल्यार आपल्या खरेंच रायाची पर्ज जाताना न्ही हांगा थोडे राजकेचे ह्या मुखेली आसात तांचे चेला आसात. त्या चेलांक कोण बरें करून खावयता पिवयता आनी बरें करून माजा मारयता. कोणाचे चेला ते वय मू. आमी ताचे जाल्यार आमकां कोण? आमी ताची पर्ज जाल्यार आमकां कोण सांबाळटा? आशिर्वाद ताचे आमकां लाभता. ज्या घडी हांव तासो जाल्लो त्या घडी येता म्हजेर आशिर्वाद तासो न्ही कोणाचो ह्या संवसारांत कोणाचो आशिर्वाद म्हजेर येतना. ज्या घडये हांव तासो जाला त्या दिसांतल्यान म्हजेर आशिर्वाद नमने नमने रुपार म्हजेर आशिर्वाद ताचे येता. तूं संपूर्ण तरां ताजो जाताय हांव तुका आशिर्वादीत करतलो आनी तुझें नांव वर्तें करतलो. आनी ताजे तावन आशिर्वाद जोडले पळय देव ताका वर्तो करतलो. आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. आनी ताजे तावन आशिर्वाद जोडिल्ले खरेंच ते स्वार्थी जायनात ते जातात आशिर्वाद हेरांक निस्वार्थपणी करतात सेवा हेरांची आनी दितात जें कितें तांकां लाभलां ते हेरांकी लाभा जाय म्हणून ते आशिर्वाद हेरां सवे वांटून घेतात. हा सारकी समजून घे ल्हान ल्हान विशय. एकलो सेवाक आशिर्वाद दीत देवात हांव जाला जाल्यार त्या सेवकाची त्या येजाकाची सेवा लोकां खातीर दीस आनी रात आसा. पळोवन तोच सेवाक तोच येजाक लोकां आशिर्वाद दीत जाल्यार ताका जाय जाल्ल्या चेलांक मात्र तो ताची सेवा करन आसा दिवन आसा. ताका जाय जाल्ल्यांक मात्र मेळोवन आसा. हांगा अब्रामाक सरस्पती म्हणटा हांव तुजे आशिर्वाद घालतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. तुझेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवें आशिर्वाद देखून घालतलो. कोणाचेर आशिर्वाद पडला तांच्या खातीर देवाक अर्गां दिया. तुमी अर्गां दितना कितें जातात? तुमी आशिर्वाद जोडटात. हांगा उतार दिवच्या भावा खातीर तुमी देवाक अर्गां दितना त्या भावा खातीर निजायकी काळजाच्या गुंड्या येतावन आनी सेवा करताल्या कोणाय पासून तुमी देवाक अर्गां दिता जाल्यार ती आशिर्वाद जाल्यार न्ही तो आशिर्वाद तुमचेर पडटा. पूण इल्लोसो किच्ची मोसर जर तुमचेर आसा तांचेर पडलो आशिर्वाद खंय वचना पूण तुमकां आशिर्वाद मात मेळना. आबेलाचेर आशिर्वाद पडलो वय मू कांय ना इल्ली तरी मेळ्ळी कितें ताजी इल्ली तरी आशिर्वाद मेळ्ळी कित्याक मेळूना? आपल्या भावाक ताणें जिशू मारलो मात न्ही मोसोर. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुझेर शिराप घालतल्यांचेर हांवें शिराप घालतलो. वळ्यांनी बरोवन घाला. देवान कोणाचेर आशिर्वाद घाला. तुम्ही किच्ची मोसरान या हग्या मोसरान जर तर तुम्ही शिराप घालतात तो शिराप तांचेर पडना तुमचेरच पडटा. कोणीय म्हाका काल सांगले कितें शिकोवन धाडली खंय म्हजी शिकोवन धाडलेल्या ताची शिकोवन धाडी नाका म्हणून. आशिर्वाद गी शिराप. आशिर्वाद गी शिराप पळ्यांनी गी. म्हजेर पडलो आशिर्वाद तुमचेर पडायचो जाल्यार म्हजी खंयची शिकोवन तुमकां मेळ्ळ्या जाल्यार तुमी ती आयकून देवाक हर्शितात ना वाटता जाल्यार म्हजेर पडलो आशिर्वाद तुमचेर पडटलो. बदलाक ताची शिकोवन म्हाका धाडी नाका म्हणटाय जाल्यार तुवें कितें घालाय म्हाका नेगार केलाय शिराप घालाय या म्हाका इन्कार केलाय तर तुजेर आशिर्वाद पडना. बदलाक तो शिराप तुजेरच पडटलो न्ही म्हजेर. धाकल्याक मात्र आज आमी कितलें पळयात समजून घेयची. तुजे शिराप घालतल्यांचेर हांव शिराप घालतलो. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उद्देशी आपणाचेर आशिर्वाद आज मागतलीं. कित्याक आमी म्हणटा देव अब्रामाचो देव इजाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संवसाराचो देव अब्रामाचो
देवी जाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो. आज देवाक खंयच्या धर्मासवें कितें म्हणटात कंपेर करूं ना. एका देवाक वळखल्या मनशा सवें ताका कंपेर केला. देव क्रिस्तांवांचो म्हळ्यार देव कातोलिकांचो म्हळ्यार देव याजकांचो म्हळ्यार देव देवकोनाचो म्हळ्यार देव लायिकांचो खंय म्हणून बरोवन गेला. कितें बरोवन गेला. देव आब्रामाचो कित्याक तो वळखलो देवाक. देव इजाकाचो कित्याक आब्राम वळखल्या बरें इजाकी वळखलो. देव जाकोबाचो तोय वळखलो. देखून आमी म्हणयत तो देव म्हजो आनी तुजो तोच देव. देखून ते हिंदींत हांवें आनी एक नवें कंतार केल्लें यहोवा. तें कन्नडान. यहोवा तूने मुझे बना दिया. ते मागीर आराधना वेळा म्हणया. तूने मुझे चुन लिया तूने मुझे बचा लिया यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया. तूने मुझे चुन लिया तूने मुझे बचा लिया. तूने मुझे चुन लिया तूने मुझे बचा लिया यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया. आज आब्रामाचें नांव येताना आब्रामा विशयी सारकें जाणा जाया. कित्याक आब्रामाचो देव म्हणटात, कित्याक इजाकाचो देव म्हणटात, कित्याक जाकोबाचो देव म्हणटात. मुखार कितें जालें. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन अब्राम भायर सरलो. कोणाच्या उतराक. न्ही आपल्या बापायच्या उतराक. त्या राग तो आयकोंक ना. न्ही आपल्या भावाक नांवारोक तो आयकोंक ना. ह्या बायलेन सारान सांगलें नाका खायचें ना खायचें नाका म्हणलें म्हूण ताका आयकोना. कित्याक म्हळ्यार थोडे आसात देवा मुखार ते दादल्यांचे कितें गुलाम नाजाल्यार बायलांचे गुलाम. हांगा देवाच्या उतर सारकें सांगता. अब्राहाम देवाच्या उतराक पाळो दिवन देवाच्या उतराक पाळो दिवन. हांव हांगा उबो कितें आसा. तुमी चिंतात मनशाच्या उतरां पाळो दिल्या वरी हांगा सांगी. म्हज्या सैऱ्यांच्या उतरां पाळो दिवन हांव हांगा सांगी. म्हज्या कुटुंबाच्यांनी हें म्हाका सांगलें देखून हांव हांगा सांगी ना. धैर्यादीक जावन इतलो घट्ट निट्ट फिट्ट जावन तुमच्या मुखार उबो आसा जाल्यार एकच कारण म्हज्या सोम्याच्या उतराक पाळो दिवन तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करतां. आज म्हाकाय सांगून जाता देव आब्रामाचो मात्र न्ही, देव इजाकाचो मात्र न्ही, देव जाकोबाचो न्ही, देव म्हजो, जेजू म्हजो, पवित्रात्मा म्हजो. तुमी हर एकल्यानी अशें जायचें भाव घट्ट निट्ट फिट्ट तुमच्या भावार्थांत. आनी अशें जायचें जाल्यार तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिणेचें रुपांतर जायचें. म्हणजे कशें आब्राम त्या परिस्थितींत परिसरांत भायर आयडलो तुवें तुका हाडूंक जाय नाजाल्यार जायना. साबार जाण आमकां भायर येवंक नाका. एका धर्म भयणीन म्हाका सांगिल्लें तुका जाल्यार व्हडलें धैर्य आसा, तुका देवान दिल्ली जानवय आसा, तुका देवान दिल्ली देणी आसात, तूं कशेंय जाल्यार सांबाळटाय. हांव भायर आयल्यार म्हाका पस्ताको न्हू म्हणाली. जेन्ना 2009 जाल्ल्या गडितांत एका धर्म भयणीन सांगिल्लें उतार हांव भायर आयल्यार म्हाका कोण गत
म्हाका पोसता कोण, म्हाका खावंक जेवंक दिता कोण. त्यात कंता रसुल्लो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. रसुल्लो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. स्तुती करुया सर्वेस्परा, वाखाणुया दुनिया देवा. स्तुती करुया सर्वेस्परा, वाखाणुया. आज देव म्हाका पोसता, मात्र आमकां सगळ्यांक पोसता. एकल्याची गंदगी कितला जाणांक आज देव. आनी कशें पोसता, इल्लें बिकेचें दिवन गी धादोशी धादोशी. अत्मी खावनी धादोशी, पोटाचे खावनी धादोशी, मात्र न्ही संतोष शांती समाधानी सगळे धादोशी. कितें उणें केलां तुमकां सांगा. कोणाक कितें उणें जालां जाल्यार आज तेंत भरती करया. हें केदाळा तुका आनी म्हाका आमकां लाभता. आब्रामा बरी तुका आसतो धैर्य घेताय, सोम्याच्या हातांत पडताय. देखून हांव केदाळ सांगचें, एब्राहाम डीड नॉट नो वेर ही वॉज गोईंग, बट ही डीड नो विथ हूम ही वॉज गोईंग. आब्रामाक कळीत नासलें खंयसर तो वेता म्हणून, पण आब्रामाक कळीत आसलें कोणा सांगाता तो वेता म्हणून. म्हाकाय 2020 कळीत नासलें हांव खंय वेता म्हणून, पण म्हाका हें कळीत आसलें म्हजे सांगता कोण आसा म्हणून. समजता. तो खाण भायर दवरला, खंय वचूंक तुका वाट दिसना. कांय कालुबुलू जावना, कंगाल जावना, आनी कांय चंचली जावना. कित्याक हांव जाणा आसलो हें आब्रामाचें हें कशें जाल्लें, आपोवणें कशें जाल्लें तें म्हाका कळीत आसलें. देखून घट्ट रावलो. कोण आसा? जेजू म्हजे सांगाता सदांचा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांचा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सोडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना, जेजू म्हाका सांबाळ. हांव सोडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना. पूण जेजून तुका म्हाका आमकां सांबाळीचे जाल्यार भाव भयणीनो, तुज्या आनी म्हणजे आमच्या जिणेचें रुपांतर जायचें. आतां रुपांतर म्हणटना एक रुपांतर आमकां आसा, संपूर्ण तें रुपांतर केन्ना दाळ जाता. कोरिंथीकांक पयलें पत्र अवस्वर 15 आनी 50 आनी 1, 1 Corinthians chapter 15 verse 51. तें रुपांतर आमचें निमाणें रुपांतर. कितें तें आयका. आता एक गुट हांव तुमकां सांगता. एक गुट हांव तुमकां सांगता. आमी सकट मरची ना, आमी सकट मरची ना, पण आमी सकट रुपांतर जातले. आमी सकट रुपांतर जातले. हांव कसलें रुपांतर आनी तें रुपांतर जातना आमी कशें जातलें हांव आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां जेजू दाखोवन दिता. तें रुपांतर ससनाचें रुपांतर. कितें तें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 17 वळी 1 ते 9. जेजूचें रुपांतर संवसारांत आसतनाच ताणें पयलेंच आमकां दाखोवन दिलें. ह्या प्रमाणे हांव आनी तूं आमी रुपांतर जातले. आतां आयकलें न्ही गी, आमी मरची ना, आमी मरची ना, आमी सकट रुपांतर जातले. अशें आमी रुपांतर जातले. जेजू बरी आमी रुपांतर जातले. कित्याक त्या रुपांतरांत जेजू सवय आमी आसतले, मैजी आसल्या बरी, इल्ली आसल्या बरी, आमी त्या रुपांतरा वरवीं सर्गीच्या राजान कोण आसा तांचे सवय आमी आसतल्या रुपांतर जावन. ऐका. 6 दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी ताच्या बाबा जुआंक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगराक जगंत मिसाच्या सुरवेरान सांगलें उबार गुड्यार सोडून वता. हांकां आपयता ये यार रे म्हणून. कोणाक? पेद्रूक, जुआंक आनी जाकोबा त्या गांयकी. आंध्रूक आपोवना. भोशा आंध्रूक भोशा तेंत सोडलो म्हण गांधीनगर खंय ब्रह्मावर. ह्या बाबा आंध्रूक न्ही आतां आपयलां ताका न्ही. थोडे फावटी आमी चिंता न्ही सुरू आपयतना पेद्रूक आनी आंध्रूक सांगत आपयलें मग. उपरांत मागीर जाकोबाक आनी जेबेदेवाचे दोग पूत म्हणून. पेद्रू आनी भोशा आंध्रूक एकाच बापायचे पूत न्ही गी म्हणून तांकां सांगता दवरूना न्ही. थोडे फावटी सोडी सवालां म्हाकाय दोसतात. पूण ह्या तेगांक आपोवन व्हरता उबार गुड्याक. तांकां कळीत ना खंय वेतात म्हणून, पण हें कळीत आसा कोण तांच्या सांगाता आसा म्हणून. सारकें का? पेद्रूकी, जुआंकी, जाकोबाक कळीत ना वो खंयसर आमकां व्हरून व्हरता आपोवन व्हरता म्हणून.
पण ताका हें कळीत आसलें आपणा सांगता कोण आसा म्हणून. कोण आसलो? कोण आसलो? हें गरजेचें. खंयसरी तूं वेताय कोण तुज्या सांगता आसा म्हणलें फाटीं पळयताय. ओ दट्टू ना, वनी ना, भाऊ ना, बहिणी ना, ते न्ही. कोण आसा? गुडो जावं दी, दोंगर जावं दी, सापाट जावं दी, या समतट्ट जागो जावं दी, या फालकेन जावं दी, दोंगर जावं दीत. हांगा दोंगरार सोडूंक आसा, खंय सोडूंक आसा? तुज्या जिवितांत आसलें दोंगर तुका सोडूंक आसा जाल्यार जेजू तुज्या सांगात आसलें जाल्यार तुवें भिवची. हें केन्नाय तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येना, न्ही येवना. त्या गायक व्हरता आनी थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. कितें जालो? थंय मुळांत न्ही दोंगर सोडून दोंगराच्या वयर तुदयेर ह्या ताळवेर म्हणत माथाच्यो ताळवेर म्हणटात तो दोंगराच्या ताळवेर ह्या तुदयेर तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. संवसारांत ताकाच ताणें वयर व्हेला. सर्ग आनी संवसारा मदें रुपांतर. देखून आज संवसार आसा सर्गी आसा. संवसार सांडून तूं मोदें येताय जाल्यार पळय आतां जेजू कुर्सार मारता न्हय मू खंय आसलो? संवसार आनी सर्गा मदें. देखून आज रुपांतर जाल्यार तुवें सांडीचे सोडीचे आनी हुंय सडा जाय. रुपांतर जालो आनी कसो जालो रुपांतर? ताचे मुखामळ सुर्या बरी परसळ्ळे. वाव रुपांतर जावचें म्हळ्यार अशें तूं खरेंच रुपांतर जालाय तर म्हणजे तुजें सगळें जिवीत देवाक मानवचें जिवीत जालां जाल्यार तुजें तोंड परजळटलें. मोइजेचें तोंड कशें परजळ्ळें? निर्गमन बुक ऑफ 34:29 बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 34:29 कितें म्हणटा? मोइजे सरस्परा लागीं उलयल्ल्या वरवीं कितें जालें? मोइजे सोल्ले शासनाच्यो फळयो हातीन घेवन सिनाय पर्वता वयलो सकला देंवतना सर्वेस्परा कडेन उलयल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परसळटली म्हूण तो नेणा. सरस्परासोवें संबंद तुजो. अब्रामाचो संबंद सरस्परासोवें. इसाकाचो संबंद सरस्परासोवें. जाकोबाचो संबंद सरस्परासोवें. दाविदाचो संबंध सरस्परासोवें. हांगा मोइजेचो संबंध सरस्परासोवें. ताच्या मुखामळाची कात परजळटली. देखून तुजो संबंध जेजू सवें सडटा वाडटाना तुज्या मुखामळ परजळटा. आयका किर्तन 34:5 कितें म्हणटा आयका? साम 34:5 ताचेर नदर लाया. ताचेर सदां न्ही तुजी नदर संवसाराचेर न्ही. साबाजांची नदर संवसाराचेर आसा, डाक्टरांचेर आसा, वखदांचेर आसा, सिरिंजेर आसा, त्या बेड्डाचेर आसा, नर्सांचेर आसा. देखून हांवें सांगलां नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भेरांत तुजे पेडेचेर लोटू कोनशा. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भेरांत तुजे पिडेचेर लोटू कोनशा. जेजूक सर तेजूक मोकार पांयां तळा ताच्या तुका मेळटा सोडका. जेजूक उलो मार जेजूक लागीं सर पांयां तळा ताच्या तुका मेळटा सोडका. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भेरांत तुजी बिडेचेर. हांगा कितें जाता? कितें म्हणालो? ताचेर नदर लाया. ताचे तुमची नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परसळटलें. देखून तुमची मुखामळ परजळाय जाल्यार तुमी हाका ब्युटी पार्लराक वचनाकात. जेजूच्या समोर जेच्या पांयां तळा कितलो वेळ तुमी करशिता तुमची मुखामळां परजळटली. देखून जेजून सांगलां दाखयलां आपल्या शिसांक ताचे मुखामळ परजळटलें सुर्या बरी. आनी कितें जालें ताजी ताचे वस्तूर उसवाडा बरी धोवें जालें. देखून हांवें कंतार केल्लें. पेद्रू जुवांव जाकोबो मेळून जेजू संगी गेले ते चलोवन. पेद्रू जुवांव जाकोबो मेळून जेजू संगी गेले ते चलोवन. ताबोर गोड्यार चलोवन गेले ते.
ताबोर गोड्यार सोडून गेले रे, ताबोर गोड्यार सोलून गेले ते, ताबोर गोड्यार सोडून गेले रे. वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार, वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार. थंयस जेजो रुपांतर जालो वेडो घालो कोपान, थंयस जेजो रुपांतर जालो वेडो घालो कोपान. आंग वसरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत, आंग वसरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत. दोवे जाले नेसन ताचे दोनकारां प्रासुनितळ, दोवे जाले नेसन ताचे दोनकारां प्रासुनितळ. रुपांतर जाल्ल्या जेजूक पळोवन पेद्रू कितें म्हणटा, बेलो गी पेद्रू आनी जॉन कितें म्हणटात, आणि आपले मोईचे आणि एलिया तांचे लागी उलोवन आसलेले आता तांकां दिसले. रुपांतर जाल्ल्या जेजू सांगाता कोण आसात, रुपांतर जाल्लेच आसात. ते जीव आसात की मेल्यात, कुडीन मेल्यात. पूण जेजू सांगाता मोईजे आसा एलिया आसा, आणि तेगी उलोवन आसचें पळयता पेद्रू. आनी कितें म्हणटा, तवळ पेद्रू जेसू लागी म्हणालो, आ. सोम्या आमी हांगाच आसचें कितलें बरें. पहिले वसोवं नाका, सोडूंक नाका. कश्ट एपटी रुपांतर जाल्ल्या उपरांत भावा भयणीनो, तो संतोष, तो आनंद दुसरो. एपटी तुजें म्हणजे आमचें जिवीत संपूर्ण तरान रुपांतर जालां जाल्यार सोम्याच्या एकवटांत आसचें, ताच्या मोगांत आसचें, ताच्या सांगाता बसचें. आदल्या 2 हप्त्या पयल्यान सांगलां न्ही गी, मोरयेन बऱ्यांतलो बरो वांटून विंचला म्हणून खंय बसयली ती, खंय आसली, जेजूक सांडून ती वचनातली. आनी जेजूक वळखल्या उपरांत दावीद कितें म्हणालो, येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य, येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावो आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या सरस्पर वळख केल्ल्या उपरांत किर्तन 27:4 दाविदाची एक किंपळ व्हडली आशा कितें पळया. रुपांतर जाल्ल्या उपरांत ताजें जिवीत रुपांतर जाल्ल्या उपरांत कितें तो आशेता, ऐका पळया. सर्वेस्पर लागी हांव एकच मागता, सरस्पर वळख केल्ल्या उपरांत जाणा जाल्ल्या उपरांत एकच सो मागता. कितें तें, तेंच हांव अत्रेकता तेंच वत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत. ह्या फुडें एका दिसांनी, एका दिसाक न्ही, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक. पळया न्ही कितें आशा ताजी. सरस्वती घरांत रावची आशा, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक, सरस्वतीची सोबाय पळोवची आशा न्ही, संवसार पळोवची आशा, आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करून सरस्वतीच्या मंदिरांत बसची आशा, नियाळ करची आशा. तीच आशा आसली कोणाक, सिम्यावाक वय मू बाळक जेजूच्या येण्याक तो राखोन आसलो. तीच आशा आसली कोणाक, अन्नाक. 84 वर्सांत हांव न्हू वयती म्हळ्यार काजार जावन 7 वर्सांनी तिजो घोव मेल्लो. 84 वर्सां म्हळ्यार उरलीं वर्सां -7 कितें जाता, 77 70 आनी 7 वर्सांत हांव ती देवाळांत आसली. तो संतोषाचो विंगड भाव भयणी. रुपांतर जाल्ल्या उपरांत संवसार नाका, संवसाराची इश्टागात नाका, संवसाराचें खंयचेंच कांयच नाका. हें जबाबदारांक तुमकां कळीत ना. संवसाराक पाठ करची म्हळ्यार अशी, रुपांतर जालाय वय तर परत संवसाराक वचा न्ही, वेचीक परतून फाटीं गेलोय, ताजें रुपांतर जालें वय, मग ताजी जिणी बदलली आनी तो कोणासाची फाटीं आयलो, आपल्या बापायसाचे फाटीं आयल्या उपरांत तूं परत फाटीं गेले. दावीद पाताक आदारले वय मग, पण पाताक सांडून देवा लागीं बक्षांनी जोडून तो बापासाची आयल्या उपरांत फाटीं गेले. अर्थ वो तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेचें रुपांतर जावं. हांगा जेजू रुपांतर जाल्ल्या वेळार पेद्रूक दिसता जेजू मात्र न्ही, रुपांतर जाल्लो जेजू मात्र न्ही, ताचे सांगता एलिया आसा, मोइजे आसतना पेद्रू कितें म्हणटा, सोम्या आमी हांगाच आसचें कितलें बरें. मागीर जागो सोडूंक नाका, सांगाच सोडूंक नाका, इश्टागात सांडूंक नाका. तेका आमी म्हणटा जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो म्हाका सांगात दिता, जेजू म्हजो कश्टा दुखांत पावता, जेजू म्हजो वायटांत हांव निवारता, जेजू ताज्या एकवटांत आसतना येन तुजें म्हणजे आमचें धैर्य. हांगाच रावया, 3 तंबू मारया. मारूंक सोडलें गे जेजून, त्या खातीर तो रुपांतर जाल्लो गे. कित्याक तो रुपांतर जाल्लो, तांकां दाखोवंक ह्या परी तुजें म्हणजे आमचें रुपांतर जायचें म्हणून.
नाजाल्यार आमकां थंयसर वचूंक जायना. एलिया सांगता, मोइशे सांगता आनी देवाक वळखला सांगता आमी वचून पावना म्हणून. आदल्या हप्त्यांत एक 2 वर्सांची मायांगा येयली म्हाका मेळूंक. सकाळीं येयल्या 7:30 वरार. सुमार वेळ बसून उलयता हाजे पयलें ती आयल्या. रेपटी मेळटा म्हाका आयल्यार. पयलें तिका म्हळ्यार तरणाटपणांत ती येतली, मागण्याक येतली, रेतेरेक येतली. पण 2 वर्सांची आतां आसरांत आसा. आनी हाका रजेर भयणीकर आयल्या वेळार ते म्हाका मेळूंक येता. आयल्या वेळार हरयेपोटी ती सिस्टर अशी, ती सुपिरियर तशी, त्या रुमांतलें तें तशें, ह्या रुमांतली ही अशी. तुका हेम कोणा वचोंक जाय की सर्गा वचोंक जाय की म्हळें हांवें. पोर हांवें तिका मेळयल्या वेळार तुका खंय वचोंक जाय? ती अशी, ती तशी, ही अशी, ती कशी. तांकां तांचेतल्या सोडू. तुका आनी कितलीं वरां उरल्यान तुका कळीत आसा म्हण विचारलें. कितलीं वरां, कितले दीस, कितले हप्ते, कितले म्हयने, वर्सां म्हाका कळना म्हळें हांवें. आतां तुका वचोंक तयार कर म्हळें हांवें. वचोंक तयार कर. तुजी दिश्ट वयर खंयसय न्ही हांचेर. ती खाटान पडोवन दी. तुका कितें? तूं कोणाच्या हातान पड. पुरपरतल्यांक हेंच सांगा. इल्लें इंजेक्शन दिजे भावा भयणी न्हू. आमी कित्याक दीस रात वावुरता? बरें खा, पिये, घट्ट जा, निट्ट जा आनी तरणाटी जा. बेतवडे म्हणून गी तुजात मग रुपांतर जा आनी थंय वच. रेकल्यान रुपांतर जावन रेडी आसायचे. गेल्ले आपणान रुपांतर जायना. हांगा पयलें रुपांतर जायचें. आब्रामाचें रुपांतर पयलें खंय जालें? मरी मगदलेनाचें रुपांतर पयलें खंय जालें? आगोस्तिनीचें रुपांतर पयलें खंय जालें? त्या दुसऱ्या रुपांतराक ती तयार जाली. देखून तो जुवांच्या वांजेलांत 3 तावन 8 पर्यंत ऐका. निकोदेमाक कित्याक जेजून तें सांगलें आतां तुका आनी म्हाका समजायचें. जॉन चॅप्टर 3 to 8. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सतत हांव तुका सांगता, परत्यान जल्मले करीत. जल्मचे म्हळ्यार आतां थोड्यांक ना अशें जल्मचे म्हळ्यार अशें संवसार सांडी जाय. तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेचें रुपांतर जायचें. हाका म्हणटात स्पिरिच्युअल बर्थ. परत्यान जल्मचे म्हळ्यार अर्थ वो जल्मल्या करीत कोणाकच देवाचे रास पळोवंक तांगचे ना. म्हळ्यार रुपांतर जाल्ल्या शिवाय तुका देवाचे रास पळोवंक तांगचे ना. निकोदेम ताका म्हणालो, मनशान म्हातारो जातस परत्यान जल्मवचे म्हळ्यार कशें? आपल्या आवयच्या कुशीन परत्यान रिगोवन ताणें जल्म घेतलो. व्हडलो शास्त्री तो निकोदेम. व्हडलो जुदेव. पूण ताची चिंता पळया, संवसारी चिंता. पूण जेजू कितें म्हणटा? जेजून जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मले करीत. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान म्हळ्यार हांगा तुज्या जिणेचें परिवर्तन जाल्या शिवाय. आतां उदकाचो स्नान अर्थ कितें? मॅथ्यू चॅप्टर 3:11 सांगता, उदकान म्हळ्यार तुवें जिणी बदलिल्या शिवाय, पवित्र आत्म्यान भरलेल्या शिवाय. ऐका अर्थ वो. देवातय तुमच्या पाटी परतवणे. उदकाचो स्नान म्हळ्यार देवातय तुमी पाटी परतल्ल्याचो गुर्त उदकाचो स्नान. आनी पवित्र आत्म्याचो स्नान कितें? संवसार तुवें पयस केलाय, संवसाराक तुवें फाट केलाय आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यान तूं भरलाय. तर तूं जाताय कोण? जांकां देवाचो पवित्र मोह चलोवन व्हरता ती जाता देवाची. वो जावन आसा रुपांतर. हाका म्हणटात रुपांतर. काली आमच्या कुडींत जीव आसा, कुडींत घटमोट आमची कूड आसा, खावन जेवण बरें करून पुश्टी फाड्या बरी आमी तयार जाल्या, तें रुपांतर न्ही. जिम्माक वचून बरें करून मसल्स आमी आनी कालें 6 पॅक आमी अर्दें जोडल्यार तें रुपांतर न्ही. असली रुपांतरी जदना तुजें तें कंप्लिटली पातकी जिनीस सांडून संवसाराक पयस करून कशें आब्रामान पयस केलो, ताच्या कुटुंबाक पयस केलो, बापायक पयस केलो, मागीर ताच्या कितें म्हणल्यार गोत्र्यांक कोण्या दायजांक पयस केलो आनी देवाचो तो जालो. तुजें जिणेचें रुपांतर जाल्या शिवाय भाव भयणीन. हाका म्हणटात आत्म्यान तुवें भरल्या शिवाय, परत्यान उदकान आनी आत्म्यान पवित्र आत्म्यान जल्मल्ल्या करीत कोणूच देवाच्या रासान प्रवेश जावंक सकासो ना. एका उतरान सांगचें ह्या रितीन जेजू रुपांतर जाल्ल्या बरी जाल्ल्या करीत, ह्या अब्राम रुपांतर जाल्ल्या बरी जाल्ल्या करीत कोणूच देवाच्या राजान तरी गोंक शकचो ना. आतां फाटी जेजू कितें म्हणटा? 3 तंबू मारया म्हणटा ना, तुजे तंबूय नाका चिंबूय नाका म्हणटा. ऐका,
अशें तो उलयतालो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचे दांपण जालें. हांगा ऐका देवाचो ताळो वडोल ऐकाले म्हणून निमाणे चवथी वळ कितें ऐकले तुमी अब्राहम देवाच्या उल्याक पाळो दिवन भायर सरलो हांगा पळया परतून ह्या तेगांक देवाचो ताळो उलो दिता कितें म्हणून हो म्हजो मोगाचो हा वच्चो तो आनी कोणी नाही सांत नाही सांतीन नाही आनी कोणी नाही वच्चो तो कोण तो वच एकलोच तो वडोली सांगला देवाच्या उतराखंड सांगला एकलोच मध्यवर्ती एकलोच सोमी एकलोच सोडवंदार वच्चो तो हो म्हजो मोगाचो पूत मोगाचो पूत आसलो एकलोच तो मोगाचे पूत दाजान नाही मोगाचो एकलोच तो आनी तो म्हाका मानवाला तो एकलोच म्हाका मानवाला ताका तुमी ऐका ताका एकल्याक ऐकल्या पुरो काल हांगा एका बहिणीन आज आयल्या ती बहीण तिच्या भावानच तिका जायते मोरी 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 म्हणून मोरी एक मुखार उलयताना तेणी येंच पुऱ्या उतार खाण काडले निमाणे भावाक कळी जालें वय बाय तुवें सांगचें सारकें म्हणालो की काल हांगा उक्त्यान तेणें मागण्या वेळार हांगा साक्ष दिल्या देवाचें उतार सांगता तुका म्हाका आमकां सगळ्या मनशाक कोळाक क्रिस्तावांक मात न्ही थाका ऐक तूं बापाक ऐक ताच्या पोता ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत हांव तो उलयला ऐक तूं बापाक ऐक ताच्या पोता ऐका तुम्ही देवा बापा ताका तुमी ऐका ताळो आयकोन शीस इतले भियेले की ते धनी रोमतेच शेवटले. पळया न्ही ते जवळ पर्यंत आनी जेजूक मात आयकल्लें आतां रुपांतर जाल्ल्या उपरांत जेजू उलयना तांचे कडेन बाप उलयता तुवें रुपांतर जाताय तुका रुपांतर जाता पर्यंत जेजू तुमचे कडेन उलयतलो तुमी रुपांतर जाल्ल्या उपरांत बाप तुमचे कडेन उलयतलो तुमकां रुपांतर जाता पर्यंत जेजू तुमचे कडेन उलयतलो वडो सांगला न्ही रोज जेजून कितें म्हळें मॅथ्यू 4:17 कितें म्हळें जेजून तुमची फातकी जिणी बदला कशें प्रसंग करूंक लागलो तुमची पातकीची न्ही बदला कित्याक सर्गींचे रास लागीं पावला. आतां हांगा कोण उलयलो थंय जेजू सांगता तुमची जिणी बदला म्हणून वय मू हांगा रुपांतर जाल्ल्या उपरांत जेजू रुपांतर जाल्ल्या उपरांत कोण उलयता कितें उलयता ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका मानवाला ताका तुमी ऐका आनी खरेंच रुपांतर जाल्ले केवळ जेजूक आयकतात रुपांतर जायनातले सगळ्यांक आयकतात. आतां तुमकां सारकें समजायचें कोणाचें रुपांतर जालां ते खाली देवाक मात्र म्हळ्यार देवान सांगलां ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका मानवाला वय मू ताका तुमी ऐका खरेंच तुजें रुपांतर जालां तर ह्या घडयेंत तुवें आयकचें केवळ जेजूक न्ही आनी कोण आयक तो कितें सांगता तें करा मरियेनसय सांगलां तो कितें सांगता तें करा आनी तशें केल्यार कितें जाता मुखार आयका ताळो आयकोन शीस इतले भियेले की ते धनी रोमतेच शेवटले. तवळ जेजू तांचे सशी येवन तांकां आपण म्हणालो उठा भिये नाकात. तांणी आपले दोळे उबान पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी तांकां दिसलो ना. ओ अनुभव जाल्या उपरांत उठा आनी भियोवची गरज ना संवसारांत खूब भियोवची गरज ना तुज्या जिणेचें रुपांतर जालां जाल्यार आमी संवसारांत आसा पूण संवसाराचें न्ही पूण संवसारांत जिवंक आमी भियोवचें न्ही जेजू म्हळें न्ही गे हांव संवसारांत आसा वय पूण हांव संवसार असो न्ही ते संवसारांत आसा ते संवसाराचे संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना संवसारांत आसता पर्यंत तांकां तूं रुपांतर जाल्ल्यांक तो राखता कोणाच्या जिणेचें रुपांतर जालां तांकां देवूच राखता सांबाळटा. आनी देखून सा पौल तिमोथीक धैर्यान कितें बरयता तिमोथीचें पयलें पत्र ना दुसरें पत्र अवस्वरी 1:8-10 तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वरी 1:8-10 तर आमच्या सोम्याक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लसनाका बागार देवाच्या सक्तेचेर पात येवन आतां रुपांतर जाल्ल्या उपरांत तुज्या सक्तेचेर तूं जियेनाय ताच्या सक्तेचेर तूं जियेताय पवित्र आत्मा तुज्या थंय आयला तर तुका कितें मेळटलें बळ मेळटलें तुज्या सक्तेन तूं कांयच करूं शकनाय ताच्या सक्तेन तूं जियेताय देखून देवाच्या सक्तेचेर पात येवन सुवार्ता परगटच्या सुवार्ता परगट करून पळया न्ही देवाचे सकत तुवें जोडलें तर त्या सक्तेचेर पात येताना सुवार्ता परगट करून कांयच त्रास नान भाव म्हण तुमी पळयतात हांगा सुवार्ता परगट करचे भाव त्रास म्हळ्यार कश्टांनी सुवार्ता परगट करतात जेच्या वर्त्या मोगान सुवार्ता परगट करतात न्ही
कितली बरी शिकवून दिली आमच्या भावा विक्रमान. हर एक उतारावून चित देऊन ऐकून असेल. कृपेन बरा मरिये बरी कृपेन बरा जेजू कृपेन स्वतान भरलो तशें कितले दाखले दिले. सांपावला की दोंगर सोडूंक ताका जावना एक कांटो ताका म्हळ्यार ना म्हजी कृपात तुका बाबा. तुमचें रुपांतर जालां जाल्यार मरियेचें रुपांतर जाल्यार ती कृपेन बदली. पावलेचें रुपांतर जालें ताणें जेजूक पळयलो त्या दिसा देवाची कृपा ताका सांगात दितली. देखून हांगा तिमोथी तो धैर्यान सांगता आनी कितें सांगता. देवाच्या सक्तेचेर पाती येवन सुवार्ता परगटच्या कश्ट वावटीन म्हजे सवय भागीदार आसा. देवान आमची सडवण केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिलें. आनी एक तुमकां सत्र दिता. कोणाचें रुपांतर जालां तें सांगाता मेळून काम करूंक वावर करूंक शकतात. कोणाचें खरेंच रुपांतर जालां जिणेचें रुपांतर जालां ती सांगाता मेळून सेवेंथ कांयच हें करनासतना तो सो व्हड ओलान म्हणलें खंयच चिंता नासतना आमी सक्कड सोम्याची क्रिस्ताची म्हणून कोणाचें रुपांतर जालां ती सांगाता एकवटांत सोम्याची सेवा करूंक शकतात. आनी कोणाचें रुपांतर जावना ती सेवेंथान भायर वेतात आनी वसोंक आसा वसाजेत. इल्ली भिरांत हांगा आसल्यार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें उपजा जाय. आनी सेवेंथ कोण आसात रुपांतर जावन आसात तुमकां आनीकी कृपा लाभा जाय 7 जाणां जाय जे मातने उर्बेन तुमी आनीकी मुखार सून वरीजे. हांगा सांपावल तशें सांगता तिमोथीक. आनी आमच्या करण्यांक लागून न्हय बगार आपणे केल्ले मांडावळे आनी कृपे खातीर. ही कृपा वेळा काळा पुर्वीच क्रिस्त जेसू मारिफा ताणें आमकां दिल्ली. पळय आनी कृपा दिल्या पवित्र आत्म्याद्वारे ती कृपा दिल्या. आनी आतां आमच्या सडवणदरा जेसू क्रिस्तच्या दर्शना मुखान ताणें ती उगडापी केली. ताणें मरणाची पदवी नास केली आनी स्थापीत केल्लें जिवीत आनी अमरपण सुवार्ते मारिफात उजवाडा हाडलें. सगळें सुवार्ते मारिपाक. पळय आनी तुजें जिणेचें रुपांतर जालां जाल्यार तुका एकच वाट सुवार्ता. कित्याक देवाचें उतार तुका नितळ केल्लें उतार, तुका पवित्र केल्लें उतार, तुका भाग्यवंत केल्लें उतार, तुका सत्कळीत केल्लें उतार, तुका जिवीत जोड दिलें उतार तेंच उतार जाता तुजी सुवार्ता हेरांक तेंच जिवीत जोड दिवंक. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो तूं आशिर्वादीत जातलोय. आनी कोण तुका आशिर्वाद दितात तांचेरय आशिर्वाद. कोण तुजे शिराप घालतलो तांकां पळय आनी देखून आज त्या आशिर्वादा वरवीं कृपे वरवीं सुवार्ता आमी एकामेकाचें वांटून घेता आसतना आमकां आनीकी चड आनी चड कृपा लाभतले. निमाणे वास आमी वाचता कोरिंथीकांच्या पयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचप 3 आनी 18 ऐका. त्या रुपांतरांत आमी कशें भागीदार जाता ऐका. सोम्याच्या रुपांतरांत आमी कशें भागीदार जाता. कोरिंथीकांच्या पयल्या दुसरें पत्र वचप 3 आनी 18. उक्त्या मुखामळान सोम्याची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आरशे आमी. सोम्याची महिमा न्ही तांणी पळयलें न्ही. आंग वस्तर जळजळीत सगळो जागो परजळीत. आंग वस्तर जळजळीत सगळो जागो परजळीत. धोवें जालें नेसन ताचे दनकारां प्रसनितळ. धोवें जालें नेसन ताचे. क्रिस्ताचो परजळ कितें जाता. महिमा प्रतिबिंबीत करता. तुजें तें प्रतिबिंबीत करता ते आरशे आमी. देखून रुपांतर जाल्ल्या जेजू सवे आमचें रुपांतर जालें जाल्यार तेय महिमा आमचें तें प्रतिबिंबीत जातात. आरशांत कशें पळय प्रतिबिंबीत जाता तशें. सोम्याचे महिमेन चड आनी चड परसळटा आनी ताच्या सारक्याची जावन रुपांतर जाता. ताच्या सारक्याचें जावन आमी रुपांतर जाता. आमी खरेंच रुपांतर जालें म्हळ्यार सोम्याचें सारकें आमी आपणयता. ताच्या सारक्याचें आमी जाता. सादीन जाता, कालतेन जाता, बळीन जाता. ताचे बरी आमी देवाच्या सेवेंत समर्पीत जाता. ताचे बरी आमी संपूर्ण देवाच्या कुशेक कालतीमान घालता. कितें जाल्यार सोम्या न्ही म्हजी खुशी तुजी खुशी जावं म्हणून संपूर्ण देवाच्या योजनांत आमी भरती जाता. देखून आज तोच क्रिस्ताच्या तो सोडवणेचो तो कितें म्हणटा परजळ रुपांतर जाल्ल्या जेजूचो तो परजळ महिमेचो परजळ तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हें जाय तर आमी रुपांतर जायचे. ह्या संवसाराक आमी पाठ करीत जाय आनी चड देवाक मानवाची जिणी आमी जियेता जाल्यार आमचें रुपांतर ह्या संवसारांत जाल्ल्या वरवीं तें निमाणें रुपांतरी आमी मरचीं ना. आमी कितें जातलें रुपांतर जातलें म्हळ्यार त्या रुपांतरा सवें सोम्यान पयल्याच आमकां दाखोवन दिलां. सर्गीच्या महिमेंत ताज्या राजांत ताज्या परजळांत आमी एकवटीत जातले. तेंच भाग तुका म्हाका आमकां जेच्या एकवटांत आसलेल्या हर एकल्याक देव फावो करून म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.